तुमकां हांव चिकन लिवर ड्राय मसाला करून दाखयता. हें चिकन लिवर घेवपाचें, बारीक साफ करून बारीक पीस करून मागीर ताका आलें लसूण मीठ आनी उदीचो लावन वतेवर दवरपाचें 30 मिनीट. तें दवरपाचें. मागीर 4 कांदे, 3 टोमाटो, 3 मिरसांगो आनी उदीचो पावडर, कोथमीर, जिरें, मिरसांगो सगळे चारूय पावडर. तुमकां चड मसालो जाय जाल्यार चड घालपाचो, नाजाल्यार थोडे घालपाचो. एक 2-2 स्पून 2 उदीचो सामको थोडो घालपाचो. मिरसांगो पिठो आनी कोथमिराचो पावडर तुमकां चड जाल्यार चड घालपाचें. हें सुकें कशें करपाचें ड्राय. मागीर हे सगळें कातरले उपरांत आदोन तेल गरम केल्या उपरांत मागीर तितून तेल जाल्या उपरांत मिरसांगो घालपाच्यो. मिरसांगो घातल्यो मागीर कांदो, मागीर टोमाट, मागीर मातशें रावन तें लिवर हें सगळें मॅरिनेट केलां पळय तें तितून वचपाचें. तेजें उदक सुट्टलें मातशें लागता, मातशें तेज्या उपरांत मसालो घालपाचो, सगळो ड्राय मसालो, आनी तें हालयत रावपाचें. आनी एक कप धाकटें कप इल्लें उदक घालपाचें आनी तें मातशें सुकें कशें करपाचें. स्टिलीच्या हांडेन करपाचें न्हू तें. स्टिलीच्या हांडेन जाल्यार करपाचें तें. एल्युमिनियमाचें नाल्यार फ्रायंग पॅनार करपाचें आनी तें हालोवपाचें आनी तें सुकें कशें करपाचें. आनी जालें तें सुकें सारकें. भाकऱ्यांनी पावांनी ते कटलेस पाव वा खाता पळय तशें करून खावपाचें स्नॅक्स. थँक्यू वेरी मच. तुमकां व्हिडियो हांवें पळय कितें केलें दाखयलां हें तर तुमकां बरें लागता जाल्यार कॉमेंट्सान म्हाका गमय मुखार सरप्रायज करून म्हाका गमोवंक जाय. तुमकां कितें बरें दिसता जाल्यार मागीर आनी दुसरे आयटम करून दाखोवंक जाय. थँक्यू वेरी मच. तुमकां कसली रेसिपी जाय जाल्यार तुमी म्हाका कॉमेंट करून धाडात. थँक्यू वेरी मच. एज कितें ब्लॉगिंग एज सच ना, ह्या विडियोन जस्ट एक रेसिपी हाडल्या तुमकां चिकन लिवर ड्राय मसाला म्हणून. सो ती फूल डॅडीची रेसिपी आनी तें स्टार्टिंगाक काय व्हिडिओ घायला तेगेलो तो सांगता कशें करपाचें कितें तें सगळें सांगिल्लें तेणें तुमकां. पूण कोत्ता तेन्ना तेणें वॉयस सांगिल्लो तो वॉयस क्लियर आमगे ना, सो तेका लागून हांवें वॉयस ओवर गायला. कोत्ता तेन्ना वॉयस ओवर हांवें गायला, बट केलें तेणें रिकॉर्ड हांवें केला. सो जस्ट हांवें वॉयस ओवरूय गायला. कशें करप कितें करप तो स्टार्टिंगूय सांगता आनी मागिरूय सांगिल्लें तेणें. पूण जस्ट तेगे तें वॉयस क्लियर नाहलो, तुमकां आयक येवपा नाहलो, तेका लागून हांवें वॉयस ओवर गायला थिंगा. सो तुमकां व्हिडिओ कसो लागलो तो म्हाका कमेंटान सांगा आनी हांवें मेळची नॅक्स्ट व्लॉगान. सो आतां रेसिपी स्टार्ट करुया कशें करपा ती. बरा आलं लसूण उदीचो पिठो आनी मीठ लावन मॅरिनेट करून मातशें हाफ एन आवर दवरपाचें. कांदे 4 घेयले, टोमाटो मिरसांगो उबी चिल्ले आनी बारीक हें केलें. जीरा पावडर आनी कोरिएंडर पावडर स्पून जाय तुका. जीरा पावडर 2 मॅगी क्यूब. कांदो मातसो ब्रावन जाल्या उपरांत टोमाट घालपाचें आनी बरें मिक्स करून मातशें भाजपाचें आनी तेजे उपरांत मसाला काडून दवरला तो घालून परतून मिक्स करपाचें मातशें आनी मागीर तें मॅरिनेट करून मातसो दवरलो न्हू तें घालपाचें आनी 1 कप वॉटर घायला.
गुड मॉर्निंग. सगळीं कशी आहा? खुबसो सगळीं बरी आहा म्हणून. आनी स्पेशली आयज नांव घेता बेन्स. थँक्यू तुका कितलो मोग दित म्हणून म्हाका आनी बाबाक. कांय दिवसांनी बाबाक एवरी व्लॉगान हाड म्हणून एवरी व्लॉगान हाडटा तेका. हायशी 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 लजत हायशी मरे हायशी. आयज तो लजत. आयज आमी बाजारां वयता, हळगोया बाजारां वयता. सो तुमकां हळगोया बाजार आमगे कसो आहा तो दाखयता आनी कितें हाडूं वयता तें दाखयता. हरशीं कांय हाडूं वचना. चलया कंडे आनी थंय हायशे मले अजय देना आनी बेन्स. थँक्यू सो मच वन्स अगेन. आनी बेन्सानू म्हाका नायले फेस्ताकूय सांगलोलें. तेणेंच सांगलेलें 15 तारीख फेस्त म्हणून. हांव ते पाटी तेगे नांव घेवपा विसरलोलें आनी म्हाका कळना नांव घेवपा. सो हे पाटी तुगे नांव घेयलां आनी तुका बरें दिसलो जाल्यार म्हाका सांग. प्रनावन्सिएशन मागीर रॉंग जाल्यार आय एम रियली सॉरी. म्हाका एक प्रनावन्सिएशन एक पाटी मागीर रॉंग जाता. सो प्रनावन्सिएशन रॉंग गेली जाल्यार आय एम सॉरी. ओके चल मुखार मेळया. आतां तेका न्हेसोयल न्हू तो या मोठो. आतां न्हेसोयल उपरांत रावना. तेका लास्टा न्हेसोयता आमी तेका लागून सद्दां. सो आतां या मोठो तो न्हेसोयल म्हणून. Dana is ready to go and daddy. Let's go. What do you want from market? What you want? Tell Tell Mama. what you want. What you want? What? Tell Mama. आमी वयता थंय मामी डॅडी हांव आनी डेना. डेना इज रेडी टू गो. त्या नांवान मेफी वयताले बाजारान. आतां आमी सगळीं वयता मेळोन तिगाय. आनी बाबा चाराय वयता बाजारान मेळो. डेना वॉट यू वॉन्ट टेल न्हू. आतां म्हाका तो पयलीं कॅमेरा ऑन केलो म्हणून उगी रावलो आनी तेजे पयलीं म्हाका सांगता म्हाका आपल्या बॅट जाय खंय बॉल जाय. कितू बॉल आहा कितू बॅट आहाय ते कळ्ळें पूण तरी आनी जाय खंय तेका. सांग मुगो आतां कितें जाय न्ही. आं आनीक जाय आयकल न्हू. आनीक जाय ते कळ्ळें हाय ते कळ्ळें पूण आनी जाय. आनी कितें जाय सांग गो. आं सांगोन तो थिंग पावल्या उपरांत दाखयतो कितें कितें चोय थंग. थिंगा पावले उपरांत सांगतो तो कितें जाय तें. चोयला आयकल तुमी. वता आसत न्हू तेका लागून आमी उदी मारता सद्दां पयलीं भायर सरच्या टायमार तेंचेर आनी मागीर भायर सरताय वता. कित्याक ती तापलेली आसता न्हू वता न्हू तेका लागून डॅडी उदी मारता येता. गोईंग नाका कित्या ओके मूड ना. आमी पावली आनी आमगे कार आनी हेचे मुखार आहा ते हॉल काजराचे दाखयता तुमकां. काजरा हॉल आख्खे आनी ती इगोर्ज गाडयेन दवरला. आनी तो बाजार ते हॉल आनी ते स्कॉल गव्हर्मेंटाचे. याचे बाजार साइड वेजिटेबल एरिया. वेजिटेबल एंड फ्रुट्स. वेजिटेबल एरिया दाखवता. एरियाचे
ते कडे घेता एपार सगलो मामी थँक यू शी जूस घेवपा जावला आनी आमगे माडांनी बाटये माडांनी ही थिंगा वेलिंगेन सायडीन आहा थिंगा ते खबर हा सगळे सांगता हाटल्यान रावन जूस घेवपा थिंगा आशा ओके तुका कोणे सांगले थिंगा आशा हाँ बाबा हाँ बाबा मामा तेच्यान ती कोण तुझी ती कोण कोण ती आता उलयना पुरो पावली आनी बाजारान हा तेन्ना म्हाका फोन येयलो कोरियराचे पप्पाला असो प्रोडक्ट्स ऑर्डर केल्या आनी तेंगे रिव्यू तुमी दितले प्लस थोडे प्रोडक्ट्स ऑर्डर केले असले की ते पॅक करून तुमी कशें यूज करपा जाय ते दाखयतले सो ते प्रोडक्ट्स येयल्या तो ते हाडले तेगे व्हिडिओ शूट करूंक जाय मागीर म्हाका तो व्हिडिओ शूट करून दाखयतो तेच व्हिडिओ करतले ओपन करता तेन्ना व्हिडिओ करतले आनी दाखयतो तुमकां कितें कितें ऑर्डर केला आनी कित्याक तें सो त्या व्हिडिओचेर दाखयतो तुमकां हेयर एंड स्किन केअर कोंकणी सो तो व्हिडिओ चॅनल वचून म्हाजो चोया आनी आतां बाजारांचो येयल्या न्हू बाबा ग्रेप्स हाडलो तो ग्रेप्स खाता येयला ते अनपॅक आनी तुमचे उजिरू कोत्तले कितें कितें ऑर्डर केला आनी कितें कितें प्रोडक्ट्साचे कशें यूज करपाचें कितें तें तुमकां सगळें हेयर एंड स्किन केअर व्हिडिओचेर मेळटलो त्या व्हिडिओचेर तुमकां सगळें मेळटलें मागीर हेयर एंड स्किन केअर कोंकणी व्हिडिओ आहा तेजे तुमकां रिव्यूय दितले आनी हो प्रोडक्ट्स हांवें पयलीं यूज केल्या म्हाजे सेल्फ यूज केल्या काजरा पयलीं ना आतां मोदें मेफी येयले उपरांत म्हाका कांय टायम मेळना स्किन केअर बी करपाक कित्याक सगळें हॅक्टीक जाता हिंग वचतींगचें काम जायना म्हाका कडेन सो तेन्ना मात कोन्ना रादा तेन्ना हांव हिंग आहा तेन्ना सारकें केअर घेता स्किनीचेर तुमी चोवपा जाता मागीर तोंडा मेकअप म्हणल्यार ना पूण तोंडाचेर ग्लो आहा तो आतां लायट बाहिना आमगे लायट ऑफ आहा जेजूची आय मीन जेजूची आनी सायबिणीची लायट्स ऑन आहात रादर दॅन दॅट मागीर कांय लायट ऑन ना पूण म्हाज्या तोंडाचेर ग्लो दिश्टी पडटा तुमकां सो ग्लो हे प्रोडक्ट्स यूज करूनच सो एवरी डे व्हिडिओज घालता हेयर एंड स्किन केअराचेर सो थिंग वचून चॅक करा तुमके खंयची स्किनीक सूट जाता ते तुमी यूज करूंक जाय आनी एक दीस यूज करून कांय जायना तेजेरूय सांगता हेजेरूय सांगता एक दीस कांय ना कंटिन्यूअस यूज करा एक म्हयनो 2 वरां हाफ एन आवर 15 मिनटां काडा तुमच्या सेल्फा लागून आनी तुमी हें करा आनी तेन्ना आमगेलो सद्या भायर गेला दारूक टूप मेळ्ळो ताका सो ते वचून सबस्क्रायब करा तो चॅनल तेजेरूय तुमकां मागीर व्हिडिओज मेळटले बरें कुत्तले आतां क्रिसमसाचे जाता फेशियलूच हाडटले मोस्टली फेशियल आनी बरे प्रोडक्ट्स हाडटले सो चेक आउट दॅट व्हिडिओ चॅनल ऑल्सो आनी डू सबस्क्रायब शेअर विथ युअर फ्रेंड्स फॅमिली द चॅनल शेअर करा तुमी फ्रेंड्स फॅमिली कडेन सो दॅट तुमकां एवरीडे हें मेवल्या पेवतो रोकडो आनी सद्या बापा दाखयता भायल्यान गेला जाय म्हाका चिंचोण्या वचून म्हाका थिंगा डेकोरेशन करपा जाय थिंगा लायटीचे कितें अरेंजमेंट केला तें चोवपा जाय मोस्टली एवरी इयर तीच कोत्ताली अरेंजमेंट लायट्स बी तीच घालताले डेकोरेशन बी ती कोत्ताली हांव अशें इल्लेशें कांय करूं वचना आहलो थिंगा तर ती कोत्ता न्हू म्हणल्यार म्हाका तितलें हें नाहलें प्रेशर नाहलो हांवें करूं जाय अशें म्हणून सो ती सगळें कोत्ताली पूण एक पाटी हांव वयतलें कित्याक थोडे एपार तुमकां कालचे व्हिडिओन चोयला आसतलें प्रिपेरेशन ब्लॉगान थोडो प्रोडक्ट्स हाडले ते दाखयले तुमकां कशें डेकोरेशन आहा कितें सो ते सगळें थिंगा हाडला हिंगा हांवें कुडका आजून कांय हाडूं ना कुडका मागीर हाडटलें सुशेगाद सगळें हांवें थिंग व्हरपा हाडला सो आतां थिंग वयतली आनी थिंग पयलींच डेकोरेशन बी सगळें करून जाल्यार पूण थिंग घट कोन्ना हांव चिंचोण्या घट कोन्ना थिंग घट करपाक म्हाका टायमूय मेळना आनी थिंग रावपाकूय हांव रावना न्हू क्रिसमसा थिंग चडशें आसोना चड थिंग घट कोन्ना आजून हांवें स्टार्ट करूं ना मे बी नेक्स्ट इयर सोन बाब व्हडलो जाल्यार सो मे बी थिंग घट कोत्तोय आमी नेक्स्ट इयर सोन पूण थिंग घट कोन्ना पूण डेकोरेशन थिंग कोत्तलें सो तो ब्लॉग तुमकां बेगीना हाडटलें थिंग गेल्या उपरांत तो ब्लॉग कोत्तलें थिंग डेकोरेशनाचो बी सगलो आनी तेन्नाचो दाखयता तुमकां कितू आतां हांव भितर येयला पोत्तून तुमकां सांगपाक उलोवपा म्हणोन तो भायरू आहा तुमकां दाखयला ते डॉगीत आतां आमी हुंयी वयताय न्हू जाल्यार ती आमकां पावोवपा येता रस्त्यार वयता जाल्यार रस्त्यार पावोवपा येताय ती आमकां बाबा थिंग शेवपा वयता भुरग्यां बरोबर ती भुरग्यां बरोबर वयता तो शेवपा वयता तेन्ना भुरग्यां बरोबर सायडीन रावतो न्ही बाबा कोणूय हार्म कोन्ना जावपा तेंक बरी कितू बरी कोत्ताय आमगे ती डॉगी भायली